कांदो आनी लसूण घालिनासतना गोवन स्टायल प्युअर वेज गोठांचें सांसव. आंब्याच्या सिजनाक गोठाचें सांसव मोस्टली गोंयांत सगळ्यांगेर करताच. गोठांचें सांसव खावपाक खूब रुचीक लागता आनी करपाक तर सामकें इजी. सांसव करपाक 5-6 गोठां 2-3 फावटी उदकान बरें धुवन कॉटन कपड्यान पुसून घेतला. हांवें 6च गोठां घेतल्या, तुमकां चड घेवपाची आसा जाल्यार घेतल्या जाता. सुरी घेवन गोठाची देठाची सायड मातशी कट करून अशे तरेन हातीनूच गोठांची साली काडून घेयात. एक एक करून अशे तरेन सगळे गोठांची साली वयल्या वयर काडून घेवया. गोठांचें सांसव करपाक गोठां घेतना चड आंबट आसा ती घेवं नाकात. मिडियम गोड आनी मातशी आंबट आसा तीच घेयात. अशे तरेन सगळी गोठांची साली काडून एका बाउलान घालून सायडीक थेयात. अर्दे कप किसलेले गोड घालून गोठान सामके मिक्स करून गोठां स्मॅश करून घेवया. गोठांचो सामको रोस काडून गोड गोठांनी सामके मिक्स करून 10-15 मिनटां मॅरिनेट जावपाक सायडीक थेवया. वांटण करपाक ग्राइंडर जारान 1 कप नाल्लाची सोय, 1 चमचो सुकी कोथमिऱ्यो, 8 ते 10 सुक्यो तांबड्यो मिरसांग्यो, 2 काश्मीरी सुक्यो मिरसांग्यो, अर्दो चमचो हळद आनी अर्दे कप उदक घालून धाकणें धांपून मातशें जाडशेंत वांटून घेवया. वांटतना उदक जायत जाल्यार घालून घेयात, पूण चड उदक घालून वांटण चड बारीक करनाकात. अशे तरेन मातशें जाडशेंत वांटून घेयात. सांसवाचें वांटणूय जाल्लें आसा. आतां फोडणी मारून सांसव करून घेवया. सांसवाची फोडणी मारपाक गॅसीर पॅन वा कढाई ठेवन 2-3 चमचे तेल घालून तेल बरें कडकडीत गरम जातकीच अर्दो चमचो मेथी, 1.5 चमचो सांसवां, पाव चमचो हिंग आनी थोडीशी करपिलाची पानां घालून सांसवां बरी फडफडटकीच मॅरिनेट केल्लीं गोठां घालून घेवया. गोठां फोडणेन बरें मिक्स करून 2-3 मिनटां लो फ्लेमीर शिजोवन घेवया. गोठां मॅरिनेट करतना गोठां गोड आसा जाल्यार गोड मातशें कमी घालात आनी आंबट आसा जाल्यार गोड मातशें चड घालात. वांटून घेतलेलें सोयेचें वांटण घालून ग्रेव्ही कितली दाट पातळ जाय हाचो अंदाज घेवन उदक घालून घेयात. हांवें हांगा अर्दे कप उदक घालून घेतलां. चड उदक घालून सांसव पातळ करनाकात. सांसव मातशें दाट आनी धबधबीतूच आसता. धाकणें धांपून लो फ्लेमीर गोठांचें सांसव 10-15 मिनटां शिजोवन घेवया. ऑलमोस्ट 15 मिनटां जातकीच धाकणें काडून सांसव मिक्स करून घेवया. सिंपल नाल्लाचे सोयेचें वांटण घालून केल्लें गोठांचें सांसव खावपाक खूब रुचीक लागता. चवीनुसार मीठ घालून सांसव बरें मिक्स करून घेवया. मीठ घालतना मातशें कमीच घालात. गोठां मॅरिनेट करतना गोड घातला आनी गोड मातशें खार आसता. धाकणें धांपून आनीक 2-3 मिनटां लो फ्लेमीर सांसव शिजोवन घेवया. ऑलमोस्ट 3 मिनटां जालीं. मीठ घालून सांसव शिजता. सांसवाची ग्रेव्ही बरी दाट जाल्ली आसा आनी गोठांय शिजलेली आसा. सांसव थंड जातकीच ग्रेव्ही आनीकूय मातशी दाट जातली. गॅस बंद करून गोठांचें सांसव गरम गरम शीत आनी बटाट्याची कापां वांगडा सर्व करात. गोठांचो सिजनूय आसा. रेसिपी मुद्दाम ट्राय करात आनी आवडली जाल्यार लायक आनी शेअर करपाक विसरो नाकात. बेगीन मेळया. देव बरें करूं. मोग आसूं.